हांका एअरपोर्ट पळय आसा दाबोलीचो तो बंद करपाचो दुसरो प्लस पॉइंट आसा। सगळ्यात पयलीं खरें म्हणल्यार दाबोलीचो बंद करपाचो तो मागीर, पण सगळ्यात पयलीं हो कमला प्रसाद यादव पळय आसा जेची बिल्डींग आहा 7 माळ्याची, अशी कितले तरी जे फ्लावर तुमकां आतां दाखयले आमी प्लॅन देंवताना ताका त्रास जाता, म्हणून 3 माळ्याची बिल्डींग 3 मिटराची घरां हे मोडटा आनी 7 माळ्याची बिल्डींग म्हणा ताका खंय तरी बेनिफीट जावचो, कित्याक तेणें वोटिंगां हांगासर भरपूर हाडून दवरलेल्या, भरपूर तेणें केल्ल्या, खंय तरी आमदारांक मिनिस्टरांक घटसाळांक खरें लोकांनी चिंतपाची गरज आसा। ह्या फ्लायओव्हराची गरज आसा काय? फक्त कोळसो व्हरपाक हो फ्लायओव्हराची गरज आहा, अदरवायज कोणाचीच गरज ना। फाटल्यान ही लोकांची घरां पळय, म्हणजे फक्त तेर्रास घातला आनी हांगा कांयच करपाक मेळना अशें म्हणून हे सगळें आसा। आनी फुडल्यान तुमी पळयता तो फुडल्यान आसा तो एअरपोर्ट, ते तांबडे दिवे बिवे दिसता पळय ते सगळे एअरपोर्ट कळ्ळें तुमकां न्ही। आनी आतां खंय ही कोणें जमीन घेतलेली आसा तांकां सांगलां खंय अशें सगळें खणोन तुमी सकयल वचपाक जाय आनी तेन्ना तुमी हांगासर घर बांदपाक जाय अशें म्हणून हे करून दवरला। लोक सगळे हांगा बाबडे भियोन आसता कित्याक एअरपोर्ट ऑथॉरिटी तांकां त्रास करता म्हणून, पण कमला प्रसादाक त्रास ते करिनात। आतां ते कित्याक करिना ते तांकां खबर आसा। आतां हांगासून अशें येत्या सायडीनसून प्लेन येता, ही कमला प्रसादाची बिल्डींग तेणें खंय ती विकल्या खंय, म्हणजे आतां गडबड सगळी चलता म्हणून तो विकला। लोक सगळे सकयल बांदता, आनीकूय तेजी सकयल्या सायडीन 7 माळ्याची बिल्डींग आसा। म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयलां हे सगळे फाटल्यान म्हाजे खांबे आसा ते बिर्ला म्हणजे MS कॉलेजाक वचून हे अशें सगळे फुडें हांगासर दाबोली वचपाच्या रोडाक। हे खरें म्हणून जाता हे फ्लायओव्हराची गरज आसा काय असो प्रश्न निर्माण जाता। येदो व्हडलो 97 पासून हो हायवे रोड करता म्हणून हायवे रोड केलो आनी आतां सडनली ह्या फ्लायओव्हराची गरज आसा काय कितें हो प्रश्न निर्माण ताका कारण आसा। हो कित्याक जाय जाल्यार फक्त मिनिस्टराक जाय, चिखलीच्या सरपंचाक जाय, गरिबाची घरां मोडटा आनी हायकोर्टान 2017-18 जी ऑर्डर पास केली 7 माळ्याची बिल्डींग ती मोडटा, कोर्टाक हायकोर्टाक डिसायड करून एक 3 मिटराची घरां मोडल्या आनी हायकोर्टाक दाखयल्या आमी मोडल्या म्हणून। आनी आतां ताका परतूय तरी सुद्दां जे ऑपोजिशन हायकोर्टाक गेल्ले तांकां तेलो परतूय फाटीक लागल्या म्हणून सुप्रीम कोर्टान वयता म्हणून दाखयलें तेणें, पण सुप्रीम कोर्टान आतां कितलीं वर्सां जालीं 7-8 वर्सां जालीं तो सुप्रीम कोर्टान आसा, तेजी एडमिटूय जायना ते केस आनी कांय जायना म्हणून खरें म्हणल्यार कलेक्टरान ते मोडूंक जाय आसले, एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन ते मोडूंक जाय आसले, फुडारकार घेवंक जाय आसले। हांगा सुद्दां न्ही इतलें काम चालू आसलेलें, रात आनी दीस काम चालू आसलें, पण त्या एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक न्हू तेंची गाडी खंय हांगासून वचनासली, तांकां खंय दिश्टी पडोंक ना। हायवे रोडवाले डायरेक्टर आसा ताकाय बी दिश्टी पडोंक ना। हे खांबे सगळे अर्धे अदीक बांदून जाल्या उपरांत हे आतां हायकोर्टान स्टॉप द वर्क म्हटलां, पण तरी सुद्दां हेंचें काम अजूनय चालूंक जाता। एक दुबाव मारता, हांवें लास्ट टायमारूच सांगलेलें की दुबाव मारता म्हणजे एकूच की हांकां एअरपोर्ट पळय आसा दाबोलीचो तो बंद करपाचो दुसरो प्लस पॉइंट आसा। सगळ्यात पयलीं खरें म्हणल्यार दाबोलीचो बंद करपाचो आसा तो मागीर, पण सगळ्यात पयलीं हो कमला प्रसाद यादव पळय आसा जेची बिल्डींग आहा 7 माळ्याची, अशी कितले तरी जे फ्लावर तुमकां आतां दाखयले आमी प्लॅन देंवताना ताका त्रास जाता, म्हणून 3 माळ्याची बिल्डींग 3 मिटराची घरां हे मोडटा आनी 7 माळ्याची बिल्डींग म्हणा ताका खंय तरी बेनिफीट जावचो, कित्याक तेणें वोटिंगां हांगासर भरपूर हाडून दवरलेल्या, भरपूर तेणें केल्ल्या, खंय तरी आमदारांक मिनिस्टरांक घटसाळांक तेजी घटसाणां ना जाल्यार आजयेची फोटव्याची गरज आहा, ना जाल्यार खंय तरी काळो पयसो पळय आहा तो खंय तरी वापरला वयता असो सगळ्या लोकांकूय दुबाव आसा। आनी आमकां आतां म्हाका तुका
ही हायवे रोडाचेर येदो रुंद हांगा एकूच हांगासर कितें आसा हरभरा उपरांत रोड क्लोज हरभरा वटल्यान रोड क्लोज हांगासून 5 मिटराचो हरभर रोड त्याच्या उपरांत खंयच ना आतां वयता तो ह्या रोडांसून कोळसो तो हे रोड इतले रुंद असल्या कारणान तो वयतलो आसलो पण हे फ्लायओव्हर कित्याक बांदला दाखोवपाक हायकोर्टाक की हांगा आमी फ्लायओव्हर बांदला तेका लागून ही बुलडी वाचूंक जाय म्हणून पण ही कोर्टान आसलेली केस केन्नाची 2016-17 अशें कितें तरी केस आसली कसो देंवता ते प्रयत्न आणि अशी ती बिल्डींग त्या प्लॅनाक लागतले म्हणून ती बिल्डींग मोडची म्हणून येतली आणि पळयलें तुमी की अशा रितीन हे फ्लायओव्हर बांदतात 300-400 का 600 कोटी सगळं वाट लावन दवरल्या गडकरी आमचे गडकरी जे आसा मिनिस्टर PWDचे तांकां फटींग कितें तरी सांगला हायकोर्टान सगळें फटींग सांगला आणि दिशाभूल करून आपलो स्वार्थ करपाक दाबोली बंद करपाक हे सगळे कमला प्रसाद यादवाक गरिबांची घरां न्हू गरिबांची घरां सगळीं मोडपाची आनी तेका वाचोवचे तेज्या कुस्ताक तेज्या घराक नोटीस पयलीं काडूंक जाय तेज्या मागीर 1 वर्स पयलीं नोटीस काडल्या दाखयला हे पळय आमी हांकां नोटीस धाडल्या अशें तशें फटींगपणां करून कोर्टानसून ऑर्डर घेतल्या आनी तेंची घरां मोडली प्रत्यक्षान जर जुईज हांगा देंवल्लो जाल्यार कळटलें अशा रितीन ह्या हेणे सगळे पाड घालून दवरलेले आसा आनी ह्या खरें लोकांनी चिंतपाची गरज आसा ह्या फ्लायओव्हराची गरज आसा काय फक्त कोळसो व्हरपाक फक्त कोळसो व्हरपाक हो फ्लायओव्हराची गरज आसा अदरवायज कोणाचीच गरज ना कोण आहा कोणाक त्रास आहा कांय ना पण खंय तरी उदक उरता दाबोली एअरपोर्ट आनी कमला प्रसाद यादव ह्या सगळ्या भितर फुडें तुमकां कळटलें कितें जाता देव बरें